गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक पळया आयच्यो हेडलायन. दर्यादेगेरूच न्हय, गांवगिऱ्या वाठारांनी घडोवन येता पर्यटन, म्हणटा पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे. गोंयांत अपघाताची माळ चालूच. फाटल्या 10 दिसांत गोंयच्या रस्त्याचेर उण्यांत उणे 7 जाणांचे बळी. दर 2 दिसांनी जाता एक भिरांकूळ अपघात. ब्रेस्तार राती कडेन मडगांवच्या पोरण्या हरिमंदिरा कडेन दुचाकी आनी इग्निसा मदीं जालो भिरांकूळ अपघात. जखमीक शुक्रारा आयलें मरण. रायच्या आवर लेडी ऑफ स्नो चर्चीत व्हडा उमेदीन मनयले कणसाचे फेस्त. फेस्ताक शेकड्यांनी भाविकांनी लायली हजेरी. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. राज्यांत अपघातांची वळेरी वाडत आसा. ब्रेस्तारा राती कडेन मडगांवच्या पोरण्या हरिमंदिरा कडेन दुचाकी आनी इग्निस कारी मदीं भिरांकूळ अपघात जालो. उपरांत दुचाकी चलोवप्यांक दुखापत जाल्ल्यान हॉस्पिसियो हॉस्पिटलांतल्यान बांबोळे व्हेलो. पूण शुक्रारा सकाळीं 55 वर्साच्या मेहबूब हकिमान निमणो श्वास घेतलो. राज्यांत अपघातांचे प्रमाण दिसपट्टे वाडत आसा. फाटल्या 10 दिसांत गोंयच्या रस्त्यांचेर उण्यांत उणे 7 जाणांक मरण आयलां. सुमार दर 2 दिसांनी एक जीवघेणो भिरांकूळ अपघात जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. जुनांत दर 2 दिसांनी उण्यांत उणो 1 लाख तरी जीव वगडावचो पडला. सगळे कडेन पळयतात की एक्सिडेंट हे जायत आसात, कमी जावपाचे थांबना. तशेंच जो डेथ रेशियो आसा हो डेथूय कमी जावपाची कमी जायना. पूण हांगा खंय तरी ऑथॉरिटी जी आसा ही भायर सरले कडेन आसा. तुगेले चलन दिवपाक आनीक दुसरे सायडीच्यान जे सोरो पिवन गाडी चलयतात हेंच्याय फाटल्यान लागले कडेन आसात. जी RTO म्हणात या ट्रॅफिक सेल म्हणात या लोकल पुलीस म्हणात हे खंय तरी भायर सरले कडेन आसा की जो डेथ आनीक एक्सिडेंट रेशियो आसा हो कमी करपाची प्रयत्न करता. एक वटेन सरकारान तांकां एक ऑर्डर दिले कडेन आसा की तुमी हे डेथ कमी आनीक एक्सिडेंट कमी जावपाचे रेशो कमी करा. पूण हांगा आज राती एक एक्सिडेंट जालो. ओल्ड जे हरिमंदीर आसा थंय एक राती एक्सिडेंट जालो आनी ह्या एक्सिडेंटाक एक मेहबूब हकीम म्हणटो जी एटिनो चलयतालो वो एक्सपायर्ड जालो. वो एक्सपायर्ड जालो एका इंजर्ड जातरेक जेन्ना 2 गाडयां मदीं एक एक्सिडेंट जालो त्या टायमार ह्या हकीम म्हणटा ताका हॉस्पिटलांत व्हेलो आनी थंय साकून बांबोळे आनी आज तो मेलो म्हण कळ्ळें. मारगांव पुलिसांनी रश एंड नेग्लिजन्सा अंडर सेक्शनाचे तेणी पंचनाम केले कडेन आसा आनी मुखाल्लें जें इन्व्हेस्टिगेशन आसा हें मारगांव पुलीस सद्याक करतात. आमी सगळे कडेन पळयतात की एक्सिडेंट हे जायत आसात. एक्सिडेंट जावपाची कमी म्हण तें जायना. आतां हे कमी करप कशें हो एक प्रश्न निर्माण जाले कडेन आसा. हो जर कमी जातले जाल्यार किती उपाय काडचो पडटले की सगळे तरेन उपाय काडून पळयले पूण हांगा उपाय कमी जावपाचे कांयच पळयना. म्हणूनच ह्यो डेथ आनी एक्सिडेंट हांगा चड जाले कडेन आसात. मडगांव पुलीस सद्याक पंचनाम केले कडेन आसा आनी तेणी फुडलीचें इन्व्हेस्टिगेशन जें आसा हें चालू आसा. गोवा 360 खातीर मडगांव साकून रमेश नायक रावत. गोंयांत फकत दर्यादेगेरूच न्हय जाल्यार गांवगिऱ्या वाठारांनी पर्यटन घडूं येता. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन सांगलें. पर्यटक एक हेत घेवन प्रवास करतात. बरेच लोक गोंयांत उद्देग धंद्याच्या निमतान येतात. पर्यटकांच्या वर्गात बदल जाला ताणें सांगलें. वर्ल्ड ट्रॅव्हल अँड टुरिझम कावन्सील ऑफ इंडियाचे बसकेक वेळार रोहन खंवटे उलयतालो. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन हे बसके वेळार सांगलें राज्यांत पर्यटकांचो दरडोई खर्च वाडोवपाची गोंयांत व्हड तांक आसा. राज्यांत 2019 वर्सा 75 लाखां वयर देशी पर्यटक आनी 9 लाख आंतरराष्ट्रीय पर्यटक येवन गेले. काम करतना सन, सँड आनी सीचो आस्वाद घेवपी पर्यटकांक लागून गोंय वर्ककेशनाचें केंद्र जावं येता अशेंय तांणी सांगलें. सन, सँड आनी सॉफ्टवेअर घेवन गोंय लेगीत IT हब जावन विकसीत जावंक शकता हाचेरय तांणी भर दिलो. आयकात. Today we are trying to be taking an initiative towards more responsible tourism. We are trying to reinvent Goa. We are trying to look at how we can take Goa to the next level. Because when we start realizing the economics as a state or as a government, we need to have our fundamentals right. One, which we look as the revenue to the state. Second is what we look as the employment to the state. When it comes to revenue to the state and employment to the state as a thumb rule,
and we start re-looking at the whole scenario and we start looking at the numbers. First and foremost, in terms of being an economic churner, tourism, although has been one of the biggest backbone of the industry, as far as Goa is concerned, it contributes to about 16.43% as of today to the GDP of the state. When it comes to employment, opportunities in terms of locals getting employment has always been a political pitch and also a requirement in terms of defining and creating these opportunities for our people in the various industries that which we have, whether it's tours, travels, hotels, other industries to name it. When we talk about numbers, we can proudly boast about the numbers which Alap showed, that we had 72 lakh domestic tourists in 2019 and 9 lakh 31,000 tourists, international tourists coming in. But when we come down to the economic factor of it, try to understand what is the per capita spend, there is a huge scope of improvement that we as a government need to work upon. And that's why we look at a very investor-friendly environment which we need to create. Our Chief Minister also talks about Atmanirbhar Bharat, Swayambhurna Goa. And we are in a phase of defining tourism 2.0. This tourism 2.0 is not only going to be the sun, sand and sea. As a IT minister, we have added sun, sand, sea and software. Because we are coming with a different concept which can also add to the value of tourism. When we talk about getting co-working spaces on the beach, we are talking about sort of shacks coming on the beach side where you have all the amenities from a shower to coming and sitting and doing a plug and play activity where the guy can come, work, go down to the beach, do some water sports, chill out on a beer, come back, do his work again. Because we believe there is a lot of creativity naturally in the Goan space, and that's what a lot of people internationally and domestically come here for. Now we need to see how best we can do it so that we can increase the per capita spend. Like my friend Ganesh said, MOPA is coming in. And in the past we have said, in the 80s, Advaniji was there. He will agree to what I have to say. Chogam was a game changer for the state. In terms of the whole thought process, Goa changed after Chogam. MOPA is going to be the next game changer. We are talking about a number of people coming as tourists, roughly to the estimates what you gave about 4.6 million. We are already doing about 4.1 million at the Daboli airport. We are talking about an inventory of about 80,000 rooms. And that immediately calls for a place where we need to have a check button pressed to ensure that whether we have the inventory in tune with the requirements of the travelers that are going to come internationally and domestically. And then inside we start thinking of how we can start changing the thought process from sun, sand and sea to ecotourism, going to the hinterland, talking about adventure tourism, talking about wellness, talking about many categories where those type of people who would want to come and be here for. गोवा 365 खातीर अमर चावरिया. गोंयची बेकारी आनी शिक्षणीक मळावयले अधोगतीक घेवन तृणमूल काँग्रेसीन गोंयच्या भाजपा सरकाराचो फोग काडला. राष्ट्रीय स्तरार बेकारी 4.2% आसा. थंय गोंयांतले बेकारीचो आंकडो 10.5% आसप ही सावंत सरकाराक लज्जेची गजाल. सावंत सरकार शिक्षणात गंभीर ना. सद्याक ते इतिहास बदलपात गुल्ल जाला. तृणमूलान फार पेटयलात. आमचो सरकार जे आसा गोंयचो बीजेपीचो तो फक्त सांगता की आम्ही हे केला ते केला आंकडे जे आसात हे आंकडे आमचे न्हू, हे कोणाचे दुसरे पक्षाचे टीएमसी पक्षाचे न्हू, हे बीजेपीचो मंत्रीचो रिप्लाय. तुमकां हांव रिप्लाय दिता सो दॅट तुमकां बरे भाशेन कळटलें ब्रेक डावन आमचो. बट बेसिकली द अनएम्प्लॉयमेंट all India level is 4.2 and in Goa it is 10.5, more than double. आणि आम्ही सांगता की गोवा इज गॉट दिस फर्स्ट प्राइज दॅट फर्स्ट प्राइज. आमचे जर भुरगे तरणाटे जी आमचो फुडार गोंयचो आनी इंडियेचो फुडार ते जर बेकार उरले जाल्यार कितें म्हणून करतले. द फॉर्मर RBI गव्हर्नर रघुराम राजन टुडे who said 2 days ago, we are in great danger for the generation that graduates out of schools over the next 10 years. What are they going to do? Question is, our education
providing skilled persons to go get gainful employment. We are busy in changing history, correcting history. How does that benefit the children? We are only out to destroy history, recreate some new history. What is going on? Instead of looking at the youth of the future, these people are trying to self-glorify themselves by trying to change and distort history. स्वता शिक्षण मंत्री आशिल्ल्या मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान गोयच्या शिक्षणीक मळावेले अधोगतीक शिक्षकांक जबाबदार धरल्यात. तुम्ही शिकिल्ल्यांक नोकऱ्यो दिवपाक शकनात, मागीर भुरग्यां कडेन मोख ती कसली उरतली? बेट्टे शिक्षकांक कित्याक दोश दितात? वास्तववादी एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी जाहीर करात. ट्राजन डिमेलोन सरकाराक आव्हान दिला. ऐकात. काल आम्ही पळयलां गोवा परफॉर्म्स लो कंपेर्ड टू नॅशनल एव्हरेज इन स्पाइट ऑफ हॅव्हिंग बेटर लिटरसी. आणि मुख्यमंत्री दोष दिता टिचरांक की हे तर रिफ्लेक्ट जाता टिचरांचेर. आता टिचरांचेर दुखलून सरकाराची जबाबदार कशी दवरपाची? पूण आमी टीएमसी जे आहात पळय ते आमी लोकांच्या फुड्यान हे धरूंक सोदता की जरी तर लो एव्हरेज जाली जाल्यार फर्स्ट क्वेश्चन इज भुरग्यां आपापले भाव भयणी शेजारी जे ग्रॅज्युएट पास जावन गेल्यात, जेन्ना धाकटे भुरगे तिका पळयता नोकरी नासतना, व्हॉट इज द मोटिवेशन फॉर देम टू स्टडी हार्ड? व्हॉट इज द मोटिवेशन? दे विल स्टडी एंड डू व्हॉट? They can see their brothers, their sisters who are elder to them, their neighbors who have graduated and can't get a job. So what is why you are blaming the teachers itself? If the government is not in a position to provide jobs, from where will the motivation come to study? And why blame the teachers? Our demand is that the government of Goa come out with a proper employment policy. There are some political parties and leaders are talking about 80%. They are fooling the people. This 80% policy was brought in when Luigi Fadero once again was the then Labour Minister. The question is not bringing the policy. The question is on implementing the policy. It's very difficult to implement the policy. I take a debate with anybody and challenge anybody to come and show me how that 80% can work and where it has worked. The policy was there. That even subsidies will be placed only after producing that certificate. But there are a lot of hurdles in between. There are wheels within wheels. Therefore, the TMC demands to come out with a policy that will motivate the youth to study so that they will be gainfully employed. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया. भारतभर सध्या आझादी का महोत्सव चल्ला, पूण हेच फाटभुंयेर म्हारगायेच्या विरोधात सदनशीर मार्गान आंदोलन करप्यांक भाजपा सरकार पुलिसांक फुडें काडून भितर उडयतात. भाजपा हुकुमशाहीचे दिकेन भारताक व्हरपाक सोदता. ह्या उतरांनी काँग्रेसीन निशेध केलो. जब जब मोदी डरता है पुलिस को आगे करता है. जब जब मोदी डरता है पुलिस को आगे करता है. जब जब मोदी डरता है पुलिस को आगे करता है. सगळ्या मळांचेर म्हारगाय वाडल्या. देशभर ताचो निशेध चल्ला. राष्ट्रीय आंदोलनाचो एक भाग म्हण काँग्रेसवाले पणजेच्या आझाद मैदानाचेर निशेधा खातीर जमिल्ले. पूण पुलिसांनी फुडाऱ्या सकट काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांकूय उखलून व्हेले. जब जब मोदी डरता है पुलिस को आगे करता है, चलची ना रे चलची ना, दादागिरी चलची ना ह्या घोषणांनी आझाद मैदान दणदणावन सोडले. महिला काँग्रेसीची अध्यक्षा बीना नायकान बसींतल्यानच दिल्ली ही प्रतिक्रिया. भाजपा सरकाराची हीच आझादी आसा. सगळ्या लोकांक देशाच्या सगळ्या लोकांक शाणपण शिकयता की आमी डेमोक्रेसीत रावता, पण ही पळय जो तेंच्या विरोधात आवाज काडटा तांकां ते अशे पोलीस व्हॅनां घालता आनी पोलीस कोठडीत दवरतात. हीच का आझादी? हीच का देशसेवा? हेच का तेंचे इज दिस अ डेमोक्रेसी? वी कॅनॉट इवन रेज अवर वॉइस when we have the freedom to speak. Is this a democracy? You are trying to shut our voice, and this we will not tolerate. आज म्हारगाय खंयच्या खंय पावलेली आसा. आमकांच न्ही पण पोलिसांक सुद्दां म्हारगायेचो त्रास जाता. तुमकां वार्ताहर लोकांक सुद्दां पोलिसांक म्हारगायेचो त्रास जाता. प्रत्येक घरात हो म्हारगायेचो त्रास जाता आनी त्याच्या विरोधात आमी जर आवाज काढता तर बीजेपी सरकार आमचो आवाज बंद करता. हेचो
भाजप सरकारची फक्त चल्ला ती चल्ला दादाशाही त्यांना कोणीच महागाईच्या विरोधात किंवा ईडीच्या विरोधात उलोवपाक जायना. आंदोलन चेपून उडोवपाचे घडणुकेचेर काँग्रेसीचो हळडणचो आमदार कार्लोस आल्वारीस फेरेराय व्यक्त जालो. अच्छे दिनाचे उतर मोदीन दिल्लें, पूण गरज आसा थंय पयशे मोडचे बदला नाका थंय सरकार उधळपट्टी करत सुटला. मोदीक दुसरो टर्म मेळ्ळा, पूण अच्छे दिन हाडपाक जमलें ना. आयकात कार्लोस आल्वारीस फेरेराक. The country is suffering, and it's a very sad situation. While you are spending money on wrong priorities, you should spend money on the common man. The common man is suffering. You promised Achhe Din, you got a second term, and people are suffering worse to worse. The GST now has been increased on daily items of the common man. I remember at the time there was a debate in Parliament when GST was being introduced, and they called high GST sin tax. Sin, or a Patkache tax. And I remember Chidambaram arguing by saying, don't do this, it will be a big mess. Afterwards, when they realize this is backfiring and it is hurting the common man, they start rolling back and saying, this is Diwali gift for you, this is Christmas gift for you. These are no gifts. You are first robbing the people and then you're trying to say that we are now making you happy. This is completely wrong. And I think the government should be alive to this situation. Government should assess, instead of having all these big tamashas and all these festivals, celebrating one thing or the other, I think you should go to the common man, find out what they need and reach out to them. And I think the Congress on its time reached to the common man, and that is how we had good days. Everybody was happy at the time of the Congress, the trader, the common man, the businessman. Today you brought in such laws that it's becoming difficult for people to operate, people to function, and it's a very sad story to see that our economy is sliding down in recession. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. रायच्या अवर लेडी ऑफ स्नो चर्चीत कणसाचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयलें. चर्चीच्या फादरान पारंपरीक पद्दतीन भाताची कणसां कापून ती चर्चीत व्हेली. उपरांत शेकड्यांनी लोकांचे हजेरेंत कणसाचे फेस्त मनयले. कितलेशेच वाठारांनी कणसाचे फेस्त मनयतात. दर वर्सा राया हो गोंयांतलो पयलो गांव जे भाताची कापणी पयली जाता. अवर लेडी ऑफ स्नोची परब वा कणसाचे फेस्त म्हळ्यार भाताची लागवड बरी जावपाक आशिर्वाद दिवपा खातीर हो सण मनयतात. गांवचे लोक दर वर्सा एकठांय येवन मीस करतात आनी बरी पिकावळ आनी कड्डणाची गिरेस्तकाय मेळची म्हण मागणें करतात. पळयात. दिसा खातीर आनी आयज आमचे नेवी सायबीचे फेस्ताचे परबीं सगल्या आमच्या गांवच्यांक जे हांगा आसात जे परदेसान आसात तांकां सगल्यांक हे नेवी सायबीचे आशिर्वाद आमच्या गांवचेर तशेंच सबंद गोंयांचेर आमी मागता. आमचे नेवी सायबीनीन ह्या शेताचेर तशेंच आमच्या वावराचेर बेसांव घालून आनी सबाम फोडांनी आनी आशिर्वादान आमकां सगल्यांक बरो म्हूण आमी मागता. आयज पयलेच फावटी ह्या वर्साचे पयले कणस आमी कातरता, ह्या सुरवात घेता ह्या वावराचो. आमच्या नेवी सायबीनींचेर सगल्यांचेर आमचेर बेसांव घालून वावराचेर धंद्याचेर आनी सगल्यांक आशिर्वाद बरो म्हणून मागता आनी सगल्यांक अनेक फावट हे परबेचे उदोनीक परबी आमी फाटयता. कितें भाशेन ह्या नव्या पिकेचेर देवाचो आशिर्वाद मागूंक हे भाशेन देवान हे फळ आमकां दिला देखून आमी देवाक दिनवासता. ज्या बाबा भयणांनी वावर केला तांकां सबाशकी आनी हेच भाशेन आमी शेतान वावर करून वावराचो
मोल उदीक उंचल्या दर्जा धरूंक आमचे आवडे आनी आमची मागणी. हे आमी फेस्त करतात ते ऑगस्टाचे 5 तारीख. हे पयलें कोणोस आख्खे गोंयांत पयलें कोणोस कातरपाचें. हे फेस्त आमच्या गोणगोणान जाता. ताका खूब हेल्प लोकांचो, कमिटी मेंबरांचो आनी उपाधिकाराचो तसोच पादकूर हातांचो. सगळे कमिटीन हात बोट घालून खूब काम केलां. तशें आमी फाब्रिकाचे मेंबर. आमी सगळे गांवच्या लोकांक तशें पाद्रींक माद्रींक सगळ्या फेस्ताची परबीं जाय. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. साखळे हरवाळ्या गोवा कंझ्युमर एक्सपो एक्झिबिशन कम सेल सुरू जाला. राज्य आणि देशातल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या विक्रेत्यांनी आपले फर्निचर आनी हेर घरगुती वस्तू प्रदर्शनाक आनी विकपाक दवरल्यात. प्रतापनगरांतल्या शिवशक्ती स्टील ट्रेडर्साच्या मुखार ब्रिस्तारा सुरू जाल्लो हो एक्सपो 15 तारखेमेरेन चलतलो. आम्ही एक एक्झिबिशन ऑर्गनायज केलं आसा गोवा एक्सपो. हे सांगली आमचे एक्झिबिशन एक ऑर्गनायज केला. त्या एक्झिबिशनान जायते वरायटीज जसे सिंगल कंपनीचे आसा मिशीन, तसे फर्निचर आसा, सोफा आहा, कंझ्युमर आयटम्स आहा, अशे खूब वरायटीज आसा. आणि आमचे एक्झिबिशन आमचे स्टार्ट जावपा आहा 3 तारखे ते 15 तारखेपर्यंत कितें. आणि हांव एक चवथी लागून स्पेशल एक्झिबिशन ऑर्गनायज केला. ह्या ऑर्गनायजन एक्झिबिशनान खूब वरायटीज आसा. हेची तुमकां मार्केटान गेल्यार पण इतले डिस्प्ले इतले वरायटीज मेळपाना तितले हांगाच आसा. आनी हे चवथी स्पेशल आमी ऑर्गनायज केला. आनी आमचे असे भरपूर स्टॉल्स आसा ज्यांनी येवपाचे आसा. हांव मागता लोकां कडेन, गांवच्या लोकांक येवन तुमी एन्जॉय करचे आनी हेचो तुमी आमकां आदार करचे. फुडल्या 48 वरांक राज्यात नेटाच्या वाऱ्या सयत घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा, जाका लागून IMDन ऑरेंज अलर्ट जारी केला. जे येता त्या दिसाक वाडू येता. आयज आनी फाल्यां प्रवास करतल्यांक फावा ती जतनाय घेवपाची शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. तशेंच दर्यादेग वाठारांनी भिरांकूळ वातावरण जाल्ल्यान हवामान खात्यान नुस्तेकारांनी दर्यांत बोटी घालच्यो न्हू अशें सांगलां. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 30 ते 24 डिग्री सेल्सियस उरतले. आनी आयचें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळ्या परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.